कळंगुटात कांय जाणांची मनां भ्रश्ट जाल्यात. तांच्या मनात उजवाड पडून कळंगूटच्या विकासा खातीर बरी चिंतना येवची, कळंगूटचे बरे जावचे अशें देवान तांच्या मनात घालचे अशे विचार कळंगूटचे आमदार आनी उपसभापती मायकल लोबो हांणी उक्तायले. कळंगूटे नवे हायमास्ट दिव्याचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. बायलांचे सुरक्षेक आमी प्राधान्य दितात. गोंय हें 100% सुशिक्षीत, ताका लागून गोंयांत बायलो सगळ्यांत चड सुरक्षीत. पूण तांकां वायट नदरेन कोणूय पळयता आसत जाल्यार तांचेर खर कारवाय जातली अशें लोबो हांणी सांगलें. हो उजवाड सगळ्याच्या मनाचेर पडचो अशें म्हाजें हे विचार आहा आनी देवा लागीं मागणी आहा. खूब जाणांची मनां जी आहा ती भ्रश्ट जाल्ली आहा, तांकां वेगवेगळे चिंतप येता. तेंची मनान बरी चिंतना येवची, कलंगूटा खातीर बरें करपा खातीर चिंतना येवची, कलंगूट स्वच्छ जावपाची चिंतना येवची. क्लीन कलंगूट जें आमचें एक मिशन आहा तें जावपा खातीर जे लोकांनी लोकांच्या मनान रॉंग येता ते बरें जावपा खातीर देवान तेंच्या मनान घालचें, हें म्हाजी मागणी आहा. Safety of woman is our first priority. गोंयान वुमन is safest म्हणटा जें आमी ते जे हिंदीक आहा पळय ते गोंयान आहा आनी ही सेफ्टी कायमची उरची. Not only lights, आमचे गोवा पुलिसूय बरें काम करता as far as safety of woman is concern. आनी आमच्या गोंयान 100% लिटरेचर आहा, लिटरेट लोक, आनी जे कोण वायट नदरेन कोणाक पळयता जाल्यार तांकां आमी ताबडतोब तेंचेर एक्शन घेता. तें चालू आहा, एकदम बरी गजाली. कळंगूट ग्रामपंचायत जशें कळंगूटच्या विकासाचें बरें काम करता तें अशेंच तांणी चालू दवरचें अशें लोबो हांणी म्हळें. विलेज पंचायत कलंगूट ज्या दृश्टिकोणान काम करता, म्हाका दिसता ही बरी कामां कलंगुटान जी चालूच आहा, whether it is road widening, footpaths beautification, ही सगळीं कामां तेणी घेतलेली आहा. हेच स्पिडीन फुडें व्हरची म्हणून म्हाजें मागणें आहा तेंचे कडेन. Y'all work continuously for the people. People have elected y'all, they are expecting lot of things from y'all. ह्या हायमास्ट दिव्याची गरज आशिल्ली. पर्यटन खात्यान तो घाल्ले खातीर तांचे तशेंच थळावे आमदार मायकल लोबो हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान कळंगूट्यो बऱ्यो गजाली जातात ते खातीर तांकां दिनवास दितात अशें कळंगूटचे उपसरपंच सुदेश मयेंकार हांणी म्हळें. खरेंच खोशी भोगता जेन्ना हो उजवाड पळोवन आनी ह्या जाग्यार हो हायमास लॅम्प जाय आसलो, कित्याक काळखान लोकांक बिचार खुबसो काळोख आसलो. थंय एक घातलेलो पंचायतीन, हो आतां आनी एक घातला आनी हो उजवाड आतां लोक रातचो लेट हांगा रावोंक जाता. देव बरें करूं म्हणटा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचें की आमकां ही फेसिलिटी दिली म्हणून, आनी चडान चड देव बरें करूं आमच्या आमदाराचें, कित्याक तेज्याच खातीर बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमच्या कलंगुटान आनी धर भर गोंयान जाता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें.